मिरामार एक कावळो बोमाड्याच्या सुताक घुसपोन झाडार शिरकालो आनी आपलो जीव वाटोवपा खातीर ताची धडपड सुरू जाली. एका कोणा बऱ्या मनशाची नजर ह्या कावळ्याचेर पडली आनी ताणें उजो पालोवपी दळाक रोखडेच कळीत केलें आनी मागीर सुरू जालें ह्या कावळ्याक वाटोवपाचें हें मिशन. उजो पालोवपी दळान झाडापोना बद्द एक क्रेन हाडली. क्रेनीत कर्मचारी चडले आनी शिरकल्ल्या कावळ्या मेरेन पावले. आतां खंय तरी कावळ्याक आपलो जीव वाटावतलो अशी आशा ताच्या मनांत निर्माण जाली. कर्मचाऱ्यांनी झाडाक शिरकल्ल्या कावळ्याचे सूत हळू हळू कापले आनी कावळ्याक क्रेनीत घेतले. कर्मचारी कावळ्याक घेवन सकयल देंवपाक लागले. ही टीम कावळ्याक घेवन जमनीर पावली. कुडकुडलेल्या आनी चिपचिपीत भिजलेल्या कावळ्याक हातीन घेवन ताच्या पाखट्याक शिरकाल्ल्या सुताची गाठ ल्हवू ल्हवू तांच्यांनी सोडयली आनी एकदाचो बाबड्या कावळ्याचो जीव वाटावलो. जणू कावळ्याक पुनर्जन्मच मेळ्ळें. अशा तरेन पणजेच्या उजो पालोवपी दळाच्या मनीसपणाच्या मिशनाक येस आयलें. पणजेच्यान उपेंद्र नायक सयत, ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.